कॅसिनोच्या गिरायका वेल्यान पणजे टॅक्सीवाल्यांचे गँग वॉर पेटला. शुक्रारा फांतोडेर एकल्या टॅक्सी ड्रायव्हराचेर कॅसिनोच्या गेटीचेरच सुऱ्यान हल्लो जालो. जखमी शानूर दारगलाक गंभीर अवस्थेत मेडिकलात घालो. सुत्रां सांगतात त्या प्रमाण शानूर आनी दुसऱ्या एका टॅक्सी ऑपरेटर गँगा मदीं कांय दिसां फाटीं झगडी जाल्ली. ताचो सूड म्हण शानूराचेर दुसऱ्या गँगाच्या ड्रायव्हरांनी डेल्टीन कॅसिनो लागसार हल्लो केलो. ताच्या हाताक मार बसला. पणजेत कॅसिनोच्या टॅक्सीवाल्यांची केस्तांवां गँग वॉराचेर पडल्यात. शुक्रारा फांतोडेर ही गजाल घडली. डेल्टीन कॅसिनो लागसर शानूर दरगल म्हूण एका टॅक्सी ड्रायव्हराचेर दुसऱ्या टॅक्सीवाल्यांच्या गँगान सुऱ्यान हल्लो केलो. ताच्या हाताक मार लागला. शानूराक जीएमसीत घालो. सुत्रां सांगतात ते प्रमाण शानूराचे आनी दुसऱ्या गँगाचे हाचे पयलीं पेटिल्ले. शानूराक तांणी फांतोडेर कॅसिनो लागसर गाठलो आनी डाव सादलो. Wherein with a common object wrongfully, that is the brother of Sri Shadur, resident of Chimbel, and assaulted him mercilessly. He is presently undergoing treatment. Investigation in the case is in progress. We suspected persons. ह्या गँगवरात अजून कोणाकच अटक जाल्ली ना. पुलीस खंय तपास करता. प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी. मडगांव पालिकेन फुटबॉल मॅच लोकांच्या पयशांतल्यान दवरिल्ली काय ती पुरस्कृत केल्ली ताजेर स्पश्टीकरण दिवचें म्हण मडगांवचे एक्टिविस्ट मागतात. मात पालिके कडच्यान कसलीच जाप येवंक नाशिल्ल्यान एक्टिविस्टांनी पालिकेच्या बसकेंत निशेध केलो. नगराध्यक्ष आर्थुरान पुलिसांक आपोवन तांकां भायर काडपाक लायले. मात मॅचीच्या खर्चाचें स्पश्टीकरण दिलें ना. The chairperson who comes in a heated way all the way coming back from the crime branch only goes to say that this man had something else in his head. We have been attending these meetings long time back and you'll have known the way we have behaved. You should tell us where we have gone wrong in the first place. Showing placards is what? Is there anything wrong in any of the placards? Can any of the councillors tell us this? Today's meeting is only a farce. I fail to understand, when it is our fundamental right to attend meetings, what right the chairperson has got to direct the police to evict us from the meeting. We have not made noise, we have not disturbed, we have not created any nuisance. We were just holding placards this way, showing that this is what the council is doing. Number two, we also want to ask the chief officer of Margao Municipal Council that last week they had a football match where they have spent 90,000 rupees, whether this match was sponsored or whether this money was utilized from the public exchequer of our taxpayers' money. दुसरे वटेन मडगांवच्या पोन्न्या बाजारांतली पालिकेची गाडयांची गॅरेज सोनसड्यार व्हरपाचें पालिकेन थारायलां. जे पार्किंग जे व्हेकल आसता ओल्ड मार्केटान, ते आतां आमी ते गार्गेटाक दिवन आमी सगळे सोसायट्याचेर घेवपाक आहा. सोसायट्याचेर तेजें पार्किंग आमगे सगळे नियरली 30-40 व्हेकल आहा, ते सगळे पार्किंग जातलें. सर्वीस स्टेशन आसतलें. मागीर आमी ज्यो गायो ज्यो धरून व्हरतात तेंकां लागून एक स्पेशल एक सेपरेट शेड आसतली. मागीर आमगे डॉग शेड म्हणल्यार कुत्र्या लागून एक 100 केजीस आसतले. जे एक जे प्रॉब्लेम मडगांवा भितर व्हडले प्रॉब्लेम आनी फातोर्डा भितर, तेजे लागून 1000 कुत्र्यां लागून एक शेड बांदपाचे ते आसतले. अशे वेरायटीज. त्या भायर आमगे एक वेअरहावस बांदतात, ते हें करपा लागून, आमगेलें कितें धरून वयलें तें घालपा लागून. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस. एखाद्या व्यक्तीक सहकारी संस्थेचेर 10 वर्सां परस चड काळ संचालक पदार रावंक मेळचें ना म्हण केल्ल्या दुरुस्तींतल्यान शिखर आनी फेडरल संस्थांक कडेक दवरिल्ल्यान गोवा डेअरीन निर्णयाक येवकार दिला. नॅशनल कॉपरेटिव्ह डेअरी फेडरेशनान दवरिल्ल्या प्रशिक्षण कार्यावळींत गोवा डेअरीच्या एमडीन सरकाराच्या निर्णयाक येवकार दिलो. एक व्यक्ती चार चार संस्थांचो संचालक आसतालो हे ह्या फुडें चलचें ना म्हूण सहकार मंत्री उलयलो. संस्थांचे चेअरमॅन, प्रायमरी संस्थांचे चेअरमॅन 10 वर्सां आसलेले, तांकां परत रावपाक मेळना अशें फाटले फावटी जे पास जाले असेंब्ली, ताजे परत आतां फेर हे करून ताजे आतां ते तो क्लॉज जो आहा, तो 10 वर्साचे चेअरमॅन कंटिन्यू जो कोण आसा तांचे ते काडून उडयल्ले आसा ते. पूण आमी काल त्या हितून कायद्या भितर बदल केल्लो आसा आनी एपेक्स आनी फेडरल इन्स्टिट्युशन आसा पळय न्ही, तांकां हितूंतल्यान वगळ्ळें आसा आनी सगळ्यो प्रायमरी सोसायटी जे आसात, त्या प्रायमरी सोसायट्यांक आमी ते ते हितूंतल्यान तो वगळ्ळेलें आसा, बंधन काडलें. पूण तेच बरोबर हे जे एक जाग्यार एक डायरेक्टर, चार चार कडेन डायरेक्टर आसा, ताका एक कडेन डायरेक्टर रावपाक मेळटलो, हेंय आमी बंधन घातलेलें आसा. घेवया एक विराम.